आमी आतां रुटीनली मातशें टायटन करपाचो हें केला, ठरयला. आनी कोण अशें गरजे भायर कोण अशें ग्रूप करून बी असो हें करप ना. हे कोण हे गरजे भायर कोण बेश्टेच ग्रूप करून बसता बी, that invites trouble. Sir, अशें कोणाक अलाव करपाना. आनीक मातसो लॉ एंड ऑर्डर स्ट्रिक्ट जावपा जाय आतां सद्या. सर, आता गणेश चतुर्थी आहे, त्याच्याबद्दल किती आज पुढे किती आसा? हे चालूच उरतलें आमचें अशें. गणेश आमी गणेश चतुर्थी खातीर पूर्ण आमची योजना, आमची उपाय योजना आसा ते आमी आखिल्ले आसात. We have chalked out proper program. आनीक सेक्युरिटीच्या दृश्टीन हांव सगळ्याक सिटीजनां आश्वस्त करपाक सोदता वास्कोकारां की कांयच हें करपाची गरज ना. आनीक आमचे सगळे security arrangements are in place आनी आमी ही आमची जबाबदारी, we will take care. कितें सांगला, तर लोक येतात, रातचे भोंवता बी आतां. विदाउट परमिसिबल टायमींग जे एस्टॅब्लिशमेंट, शॉप्स बी आसा, गाडे बी, तेंकां काय ओपन रावपाची काय गरजच ना. सगळ्या लोकांनी लक्षात घेवपाचें. आनी गरजे भायर लोकांक भोंवप ना रातचे. ते ग्रूप करून चकाडे मारपा बी ते नाका, गरज ना. We will not tolerate this. Any message to the people, म्हणजे आता? मेसेज is कितें, आमी ठरयला पुलिसान की आतां चड टायटन करपाची. आनी आतां फेस्टीव सिजनूय आसा चवथीचो बीन, त्या दृश्टीन आमकां सेक्युरिटी आमी चड चूक. हांव स्वता हितून फिल्डान भोंवतलो आतां. म्हजो पीआय आसा, स्टाफ आसा. हे रेग्युलरली खंय प्रॉब्लमॅटीक एरियाज आसता थंय आमचें कॉन्सन्ट्रेशन चड आसतलें. आनीक we want to instill that confidence in the minds of the people that they are safe and it is our responsibility to keep them safe. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.